बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सोम्या संगी थोडो वेळ ताच्या मोगान करसूचे वर्ते भाग आमचे जावन आसा. सोम्याच्या मोगांत आमी सदांच रावूंक आशेताव, ताच्या कृपेन आमी वाडोवंक आशेताव. तेच आमच्या काज स्वत्रेक सोम्याक आमी मुखार आमी दवरून बोबो सक्रामेंतान सोम्या जेजूक स्वागत करून गावया गीत. तुजो मोग करता सोम्या, तुका अर्गां दिता धन्या. तुजो मोग करता, तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको यल 15 पान संको 163 पेज 163 यल 15. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धन्या. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धन्या. तुझो मोग करता, तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुजो मोग करता, तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोम्या तुझ्या आराधन करता. सरपडोन हांव तुका वंदिता. तुझ्या आराधन करून तुज म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता. म्हजे जिवीत सोम्या आज तुका भेटयता. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता धन्या. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता धन्या. आराधन हांव करता, सरपडून वंदिता. म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता, सरपडून वंदिता. म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोम्या तुझ्या स्तुती गाथा. तुझी महिमा सदांच वर्णूक आशेता. सोम्या तुझ्या हजरपणांत रावून तुझी महिमा गावन सदांच तुझ्या कृपेन जियोंक हांव आशेता. त्या खातीर सोम्या
आज म्हजें जिवीत हांव तुका नव्यान समर्पून दिता. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाथा सोमिया, तुझी महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, भगवंतू आगोस्तीन ताचे एक वापर बायच्या सदांच करच्या एका मागण्यांत अशें मागतालो. केदींच पालवान आसता सदांच जळच्या मोगा, म्हज्या देवा तुज्या उज्यान म्हाका पेटय. केदींच पालवान आसतना सदांच जळच्या मोगा, म्हज्या देवा तुज्या उज्यान म्हाका पेटय. सांत अगोस्तिनाच्या काळजाचो व्हरतो अत्रेग आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा. देवाक तो म्हणटा सदांच जळसो मोग तो जावन आसा म्हणून. केदींच पालवान आसलेलो तो तसो उजो, मोगाचो उजो हर एक घडी म्हज्या काळजान तो पेटा जय म्हूण अत्रेगान तो आसलो, त्या खातीर तो मागतालो. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, आमी बापूय सक्रामेंता लागीं येता आसतना आमच्या काळजाचो अत्रेग तो स्वायजय. सोम्याचो तो मोगू, केदींच पालवान आसलेलो तो जळसो मोगू आमच्याय काळजान सदांच पेटा जय. केदींच तो पालवोंक नजो. आनी बापूय सक्रामेंतांत सोमी आमकां वर्त्या रितीन ताची कृपा दिता. ताची दैवीक कृपा आमचे थंय वाळटा. तसो ताचो मोग आमचे थंय सदांच पेटलेलो आसच्या खातीर. दावीद राय किर्तनांत किर्तन 20 आनी 7 ह्या किर्तनांत तेंच आमकां कळीत करता. साम 27 ह्या किर्तनांत तो म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें थरथरूंक जाय. जेदवा नसते मनीस म्हज्या आंगार पडूंक येतात आनी म्हजें मांस खावंक सोदतात तेन्ना तेच म्हजे विरोधी आनी दुस्मान आपडोवन आपडोवन पडतात. एक पौजूस म्हजे विरोध तंबू घालूं, म्हजें काळीज भियोवचें ना. झूज म्हज्या विरोध उठो, म्हजो बरवसो थीर रावतलो. आनी 4थ्या वळीन पळया मोगाच्या भाव भयणींनो, तो मागता सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेंच हांव अत्रेगता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक, सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. आमच्या काळजाचो अत्रेग मोगाच्या भाव भयणी तोच जावन ह्या वेळार तो अत्रेग आमच्या सोम्या मुखार आमी दवरया आनी सोम्याक आमी सांगया, तेरे पास आता हूँ येसू, तेरे पास मैं आता हूँ. हर पल हर दिन मैं तेरी स्तुति गाता रहूं, तेरी महिमा मैं गाता रहूं. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास. हर पल
मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे। हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे। हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे। हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे। तेरे पास आता हूँ तुझे सच्चाई यीशु, यीशु तुझे सच्चाई तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास। हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे। हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे। हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे। हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे। यीशुआ सब आके बोलो मारिया। यीशुआ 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 मोगाच्या भावानो भयणीनो सामुएल असो पहिलो पुस्तक अवस्वर 16 7व्या वळींत देवाचें उतर अशें सांगता, मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस बायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. मनीस पळयता तशें देव पळयना म्हणटा देवाचें उतर. मोगाच्या भाव भयणीनो, इंग्लिशांत एक संज्ञा आसा, डोंट जज द बूक बाय लुकींग एट इट्स कवर म्हणून. एक बूक बरोगी या पाडगी म्हणून ताचे कवर आमी पळोवन सांगूंक जायना. बूक बरो या पाड म्हूण आमी समजत जाय तर तातूंत भितर कितें बरयल्लें आसा त्या बुकांत तें आमी वाचूंक जाय, समजूंक जाय. आनी ह्या खातीर आज देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता कशें देव आमचें जिवीत पळयता, त्या रितीन आमचें जिवीत तशेंच हेरांचें जिवीत आमी पळोवंक मुखार सरा जाय. मनीस बायली सोबाय पळयता, मनीस ग्रेस्काय पळयता, नांव पदवी अधिकार असल्या संगतीक चड गमान दिता, पूण देव मनशाचें काळीज पळयता. सा पेद्रू पहिल्या पुस्तकांत पहिल्या पत्रांत अवस्वर 3 3 आनी 4 वळींत अशें सांगता, 1 Peter chapter 3 verse 3 and 4, तुमची सोबाई जायना ये भायली
विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगाराची आणि नेसलेल्या आंग वस्त्रांची. बगार जायजई ती भितरल्या व्यक्तित्वाची. दुलभ आणि शांत काळीज म्हणल्या अविनाशी मोतयाची, जी देवा मुखार अधिक मोलादीक. देवा मुखार अधिक मोलादीक जावन आसा आमच्या व्यक्तित्वाची सोबाय, अविनाशी मोतयाची सोबाय, ती शांत काळजाची सोबाय. आज आमी बगेवन तू जुजे वास हाचे फेस्त आचरचेताव. आमच्याच देशांत जल्मोन व्हड जाल्लो गोंयांत, श्रीलंकांत व्हडल्या रितीन मिशनरीजान वावुरलेलो, तशेंच आमच्या कोंकण करावळंती ह्या केंद्रा भागांत मिशनरीजान वावुरलेलो व्हरतो सांत. आनी ताच्या जिवितांत तो मनशाची काळजां पळोवन, मनशाचे ते भितरले गूण पळोवन ताका चड महत्व दिवन आशिल्लो. मात्र न्ही आमी पळयता खंयसर तो गेलो थंयसर कोणाकय मनशा ते भेदभाव करिनासतना देवाचें उतर ताणें परगट केलें. रायांक जावं दी, जाणट्यांक जावं दी, शिकप्यांक जावं दी, ह्या साद्या दुर्बळ लोकांक जावं दी, एकच रितीन ताणें पळयलें. कित्याक देव कशें मनशाक पळयता त्या रितीन हर एका मनशाक पळोवंक तो बेसाडलो. आनी त्या रितीन ताच्या मिशनरी वावरांत ताणें देवाचो मोग परगट केलो. तर म्हाका भाव भयणीनो, जर देवान पळोवच्या बरी आमी आमचें जिवीत पळय जाय तर 3 संगती आज आमच्या गमनांत आमी दवरूंक जाय. पयल्यान पयलें मोगाचें न्हू, बैली सोबाय वाडोवच्या की चड गमान आमी देवाक मानवून चलच्याक दिवंक जाय. प्लिजींग गॉड दॅन लुकींग गूड. हांव कसो दिसता म्हणून मोगाचें आमी सभा संगती फुडें फुडें ह्या संगती गमान दिता. पूण म्हजें काळीज कशें आसा हाका हांवें चड गमान दिवंक जाय. देवाक मानवून म्हजें जिवीत हांव मांडून सांगी, जिवन सांगी. मोन्य बुकांत अवस्वर 4:20-23 वर्स सांगता, भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, कित्याक तांतू आसात जिविताच्यो झरी. तुज्या काळजांत आसा जिविताची झरी, ते तुवें भोव जतनायेन राखोंक जाय. आमचे अंतस्करणाचो थाळो मोगाच्या भाव भयणीनो दिसपरते आमी आयकोंक प्रयत्न करूंक जाय. जें कितें हांव करतां तें खरेंच देवाक मानवतागी म्हळ्यार सवाल आमकां विचारतना आमच्या अंतस्करणाचो थाळो खंडीचोन आमकां जागयता. आनी कितेंय थंयसर सोडून आसा जाल्यार सारक्या वाट्याक हाडूंक तो थाळो आमकां प्रेरण करता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, हेरांत हांव शाबासकी जोडूंक प्रयत्न करच्या की चड बरें व्यक्तित्व जियोंक आमी गमान दिवंक जाय. वॅल्यू कॅरेक्टर ओवर अपियरन्स. आमी हेरांत हांव शाबासकी आसूंच्या की चड नीज जावन म्हजें खरें व्यक्तित्व कितें आसा हें समजोवंक प्रयत्न करूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून फरिसांवांक उलयतना आमी वाचता मातेवाचो एवांजेल 20:3 भोव कठीण उतरां ताणें उपयोग केली. कित्याक फरिसेव हेरांत हांव शाबासकी आसोवंक प्रयत्न करूं नासले. आनी ह्या खातीर तो म्हणटा, हाय तुमकां शास्त्रानो, फरिसेवानो, खापाट्यानो, सुनो काडिल्ल्या फोंडा बरी तुमी. भायल्यान तुमी सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान तांतू बरो नासात मेल्ल्यांची हाडां आनी 100 तरांची कुसाडाय. भायल्यान तुमी सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान आसा ती कुसाडाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही उतरां खंडीत आमकां जेजूतान आयकोंक नाकात. कित्याक तो आमचें काळीज पळयता आनी आमच्या व्यक्तित्वाक चड मोल दिता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, बरे निर्धार घेवंक देवा तावन आमी मार्गदर्शन घेवच्या गमान दिसय. ट्रस्ट गॉड टू गायड युअर डिसिशन्स. हर एक दिसा मोगाचें आमकां निर्धार करूंक आसात. ल्हान या व्हड निर्धार करता आसतना देवाचें तें मार्गदर्शन, तें प्रेरण जोडून मोगाच्या भाव भयणीनो आमी केन्ना निर्धार करता आमच्या जिवितांत, तर देवाच्या त्या खुशेक खालतीमान घालून
ताका मानवची जिणी आमच्या जिवितांत आमी जिवंक शकता. सामुएलान दाविदाक विंचता आसतना सांगली ती उतरां आमी आयकली. मनीस भायलें रूप पळयता पूण देव मनशाचें काळीज पळयता. इतिहासाच्या पहिल्या पुस्तकांत 20:20-8 वळींत देवाचें उतर सांगता, देवाची वळख करून घे आनी अखंड काळजान आनी खुशे मनान ताची सेवा कर. कित्याक सर्वेस्पर सगळ्या काळजांची तपासणी करता आनी मनांतली सगळी चिंतना तो जाणा. सर्वेस्पर सगळ्या काळजांची तपासणी करता आनी तो हर एकल्याच्या मनांतली सगळी चिंतना जाणा. तर मोगाच्या बाबडीनो, आज सोम्या समोर ह्या बापूय सक्रामेंतच्या आराधनांत आमी आसच्या संदर्भार आमचें काळीज आमी पळोवया. तो आमचें काळीज पळयत आसतना त्या काळजांत आमी कितें पळयता? जर आमचे थंय सोम्याक विरोध आसले, सोम्याच्या राजाक विरोध आसले संगती आज आसात आमच्या काळजांत भरल्यात, तर ह्या सोम्याक आमी उलो मारया. त्या पवित्र आत्म्याक आमकां पाठोवच्याक, त्या पवित्र आत्म्याक आमकां नितळ करच्याक, निर्मळ करच्याक आनी खरेंच आमचें काळीज एक जिवें बलिदान जावन ताका आमी भेटोवन दिवच्याक आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी जोडया. मुझे थंयची पवित्र आत्म्या, मुझे थंयची पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या, सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या. मुझे थंयची मुझे थंयची मुझे थंयची मुझे थंयची. हे पवित्र आत्म्या, मुझे मन तू नितळ कर, मुझे चिंताप तू निर्मळ कर, काळीज मुझे खालतें कर, जिवीत मुझे बळें कर. हे पवित्र आत्म्या, मुझे थंयची पवित्र आत्म्या. मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर. मन मुझे नितळ कर, चिंताप मुझे निर्मळ कर. काळीज मुझे खालतें कर, जीवित मुझे बळें कर. काळीज मुझे खालतें कर, जीवित मुझे भोळें कर. काळीज मुझे खालतें कर, जीवित मुझे बळें कर. काळीज मुझे खालतें कर, जीवित मुझे भोळें कर. मुझे थंयची पवित्र आत्म्या, मुझे थंयची पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या, सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या. मुझे थंयची मुझे थंयची मुझे थंयची मुझे थंयची. हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या हाता पांयांक बोळ दी. हर एक हांवें करचें तें खाम वावरू तुका मानवो असो तसलो तो वाव जावं दी. म्हजी मेठां तूं सांबाळ, जिवीत म्हजें सुफळ कर. हे पवित्र आत्म्या, हातांक मोज्या बोळ दी, कामांक मोज्या फळ दी. हातांक मोज्या बोळ दी, कामांक मोज्या फळ दी. पायांक मोज्या सांबाळवर, जिणी मोजी सुफळ कर. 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 मुझे थंयची पवित्र आत्म्या, मुझे थंयची पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या, सदां काळजिये
देवाच्या आत्म्या मुझे तैची ये मुझे तैची ये मुझे तेंजिए मुझे तेंजिए मुझे तैची ये मुझे तैची ये मुझे तेंजिए मुझे तेंजिए हालेलुया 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 मोगाचनो आमची सर मागणी आमच्या काजाच्या त्रेगणित असावा यावेळी सम्याक आम्ही भेटून दिवया आयच्या दिसा जल्मा दिवस तशेंच काजराचो दीस आसा चुनशा आमच्या भाव भयणी पासत आमी अर्गां दिताव आज प्रत्येक जावन जल्मा दिवसाचेर रान करता 18 वर्सां जल्मा दिवस प्रिन्स पिंटो विजय अडकाताव न्हू तशेंच 13 वर्साचो जल्मा दिवस जाच्यान चिता जेनिका जैन डिसोजा आयलँड मंगळुरू तांकां आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय पाठयताव देवाची विस्तार आशिर्वादां आज तांचेर आमी मागताव तशेंच काजराचो दीस संभ्रमतात रोनाल्ड आनी शाइला डिसोजा मुखा हे आमच्या भाव भयणीकी आमी तांच्या कुटुंबांत देवाची विस्तार आशिर्वादां आज मागताव आनी आयच्या दिसाचे शुभाशय तांकां आमी पठयताव सबारण हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांकां लाभलेल्या कृपे देण्या पासत कुटुंबांत मेळ्ळ्या बेसावा पासत आज प्रत्येक जावन मरिय मायेक अर्गां दितात गिलबर्ट सिक्वेरा परपल्ली तावनू कुटुंबांत सर बेसावा लाभलेल्या पासत अर्गां दिता जसिंता मेंडोन्सा मूडबेळ्ळे सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत अर्गां दिता ऑसवर्ल्ड रॉड्रिगस विजय तावन बऱ्यांतली बरी देणी देवान फावो केल्ल्या पासत अर्गां दितात अनिता सल्डाना मुंबय तावनू तशेंच विल्फ्रेड दोरोती मिरांदा उद्यावर तावन हे आमच्या भाव भयणी सवे आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा सोडास आमी करया आमच्या काजरान तावन सोम्याक आमी अर्गां पाठोवया तशेंच आमच्या सर विविध तेसावा पासत आज आमी मागया सबारांनी आमकां तांच्या विविध गरजां पासत मागोवंक सांगलेलें आसा हर एकल्या स्वामी आज उडास करता हांव तांचे पासत प्रत्येक त्रास मागता हांव बऱ्या भलायके पासत आज मागोवंक सांगला हिल्डा तशेंच फिलोमिना देवाच्या संरक्षणा पासत बऱ्या भलायके पासत मागणे सारता क्लेमेंट मारियो डिसोजा इस्रायल तावनू तशेंच स्टीफन नाझरेत इस्रायल तावन कुटुंबाच्या देसावा पासत आज आमकां मागोवंक सांगलें आसा जोशुआ अल्मेडा कॅरोलिन आनी रोहन अल्मेडा प्रत्येक जावन दोळ्याच्या समस्ये तावन पर्याय मेळचे पासत बरी भलायकी मेळचे पासत ताणें मागोवंक सांगलेलें आसा तशेंच आज गोंयांत थावन मागणी सारता वेरोनिका लुईस बऱ्या भलायके पासत फ्लाविया मस्करेनस पेड्रिना कॉस्टा तशेंच एल्सी कॉस्टा गोंयांत थावन हे आमच्या भाव भयणीच्या सरगरजा सवे कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्लें आसा तांचो उडास करया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांस उडास करून आज आमी मागता प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन डॉमिनिक डिसोजा मुंबय देवादीन मार्ता रॉड्रिगस लोरेटो दुसऱ्या वर्साचा उडास करून मागता देवादीन मार्सेलिन नाझरेत मूड बिद्री देवादीन कार्मिन कोरिया मुल्की देवादीन रिचर्ड गोन्झाल्विस मरवंते म्हयनो आज उडास करून मागता देवादीन बेन्ना डिसिल्वा थाने देवादीन वलेरियन डिसोजा मुल्की करजीवंश रत्न बसवत आज मागणे सारता जसिंता डिसोजा पक्षीगिरे मागता आमी देवादीन हेनरी पत्रावो किरेम देवादीन पास्कल कॉड्रस पनियोरू देवादीन चार्ल्स आनी कॉन्सेप्टा बार्नेस केजी रोडू देवादीन पियूस पिंटो वालेन्शिया तिसऱ्या वर्साचो उडास आमी काडनस मागता देवादीन जॉर्ज वास निर्मार्गा तशेंच 7व्या दिसा उडास काड मागता देवादीन बोनिफास डिसोजा हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या भेटोवन दिवन ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोंदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद कलतेपुनी आतां आमी स्वीकार करया
Voiami sumia tăi ullasuia, tace tăi suntos pavia, ullasaची गीता गाव्या, वर्तो उपकारता सोनावाड्या, काळजा मोना आमची उबारुया, महिमाताची गाव्या स्तुती उसारुया, आमकां ताका ओपून दिव्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, जानेवारीची 16 तारीख आज पवित्र सभा भगवंत जुजे वास हाची परब संभ्रमता. 17व्या शतमानांत जेल्लो भगवंत जुजे वास आमच्याच गोंयांत बेनोलिमांत जल्मालो. 25 वर्सां प्रायर याजाक जालो आनी उपरांत 30 आनी 6 वर्सां ताची याजाकी जिनी आनी तो मिसा वावरू वर्त्या रितीन केल्लो सोम्याक वर्त्या रितीन मानवाल्लो तो जावन आसा. श्रेष्ठ मिशनरी जावन ताची सेवा कॅनडा तशेंच श्रीलंकांत ताणें दिलेली आनी ह्या खातीर ताका श्रीलंकाचो आपोस्तल म्हणून आपयतात. पवित्र सभा श्रीलंकांत जिवाळ दवरचे खातीर वर्त्या रितीन तो वावुरलो. ताची विशेशता मिशनरी वावरांत ही जावन आसली की त्या त्या गांवच्या संस्कृतींत भावार्थाचे बी ओंपून त्या संस्कृतींत स्थळीय पवित्र सभा ताणें उद्देश केली. पवित्र सभा बांदून हाडचे खातीर लोकांची संस्कृती, लोकांची भास, लोकांची रिती रिवाज कितें आसा ते पयले समजून त्या संस्कृतींत त्या गांवच्या जना मदें देवाचें उतर परगट करूंक भावार्थाचें बी ओंपूंक तो वावुरलो. वर्ती देख ताणें आमकां दिल्ली जावन आसा. आज आमी प्रत्येक जावन ताची देख घेता आसतना आमच्या वर्त्या संताक आमच्याच देशांत जल्मोन भगवंतपणाक मुखार सरल्या संताक आमी मान करता आसतना आमी प्रत्येक जण म्हाका जय क्रिस्तांव भावार्थ चड आनी चड आमचे थंय वाडून येवच्या पासत आमच्या हर एका मनशा थंय वाडून येवच्या पासत क्रिस्तांव भावार्थ परकीनय बगार भारताच्या लोकांक संपूर्ण हेच्या शिखराक पावूंक ते शकता म्हणले दृढ पातयेनी आसा करच्याक भगवंत जुजे वासा बरी तसले जायते भगवंत मिशनरी आमकां मेळच्याक पवित्र सभेक असल्या मिशनरी मुखांतर भावार्थाचे बी आनीकी चड गुंडायन ओंपूंक साज जावच्याक आज आमी प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार मागया. हें बलिदान पवित्र रितीन आमी भेटोवच्याक देवा विरोध आनी पेल्या विरोध आदारली कितें पातकां आसा ती वळखून घेवया आनी बोक्सांनी आतां मागया. पातकां आमची वळखून सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्तांव काकूत कर, क्रिस्तांव काकूत कर, सोमिया काकूत कर,
सोमिया काकुत प्रार्थुया. देवा सर मनशाच्या रचणारा आनी सोडवून दरा. सर मनशाची सोडवून तुका जाय. भगेवून तूं झुजे वास हाच्या उर्बेन आनी मिनातीन अक्रिस्ती लोकांक काळोखांतले सताच्या उजवाडाक तुवें आपोवन हाडले. ताच्या विनतेन भावार्थान ती रावूंक आनी ताणें परगट केल्लें शुभ वर्तमान आमकां दिता तो बरवसो बाळगून जियोंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, हांवें तिरस्कार केल्ल्या इस्रायलाच्या राया सावला पासत तूं कितलो काळ दूख भोगतलोय. तुज्या सिंगांत तेल भर आनी तुजे वाटेक लाग. हांव तुका बेतलेमाच्या जेस्से सर्शीन धाडटां, कित्याक म्हज्या रायाक हांवें ताच्या पुता मदलो विंसला. पूण सामुएलान जाप दिली, म्हज्यान कशें वचूंक जायत. सावलू हें आयकत तर तो म्हाका जीवशी मारतलो. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, तुजे सवें एक पाडी घेवन वच आनी सांग, सर्वेस्पराक बली भेटोवंक हांव आयलां. जेसे की बली भेटोवंक आपय आनी तुवें कितें करूंक जाय तें हांवूच तुका सांगतलो. जाका हांव तुका दाखयतलो ताका तुवें म्हजे खातीर अभिशेक करूंक जाय. सर्वेस्परान दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे सामुएलान केलें. तो बेतलेमांत प्रवेश जालो तेन्ना शहराचे मालगडे भिरांतीन बरोवन ताका मेळोवंक आयले. तांणी विचारलें, दर्शी, तुजी भेट शांतीची मूं? ताणें जाप दिली, वय, हांव सर्वेस्पराक बली भेटोवंक आयलां. देखून तुमकां शुद्ध करा आनी आज म्हजे सवें जेवणाक येया. ताणें जेस्सेक आनी ताच्या पुतांक शुद्ध केलें आनी तांकां बली भेटोवंक आपयलें. ते थंय पावताच ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें, दुबावीन सर्वेस्पराचो अभिशेक्त हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. तेन्ना जेस्सेन अभिनादाबाक आपयलो आनी ताका सामुएलाक दाखयलो. सामुएलान म्हळें, सर्वेस्परान हाका विंचूंक काडूंक ना. उपरांत जेस्सेन शाम्माक दाखयलो आनी सामुएलान म्हळें, सर्वेस्परान हाकाय विंचून काडूंक ना. अशें जेस्सेन आपल्या साती पुतांक सामुएलाक दाखयलें. पूण सामुएलान जेस्सेक म्हळें, हांचे मदल्या एकल्याकी सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. उपरांत सामुएलान जेस्सेक विचारलें, तुजे सक्कड पूत इतलेच? जेस्सेन जाप दिली, सक्कडा प्रास ल्हान एकलो आसा पूण तो बोकऱ्यांक चरयता. सामुएलान जेस्सेक म्हळें, ताका आपोवंक धाड, तो येसर आमी जेवणाक बसचे ना. जेस्सेन ताका आपोवंक धाडलो. तो तामसे कुडीचो, सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. सर्वेस्परान म्हळें, उठ, ताका अभिशेक कर, वचतो. सामुएलान तेलाचें शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो. आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताजे सवें रावलो. सामुएलान भायर सरून रामाक गेलो. देवाचें उतर. देवाचे उडोवपकार. श्लोक. दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. एका काळार सर्वेस्परा तुज्या भक्तांक दर्शनांत उलोवन तुवें म्हणलें, एका धैर्यवंत मनशाक हांव आदार दिला,
पर्जे मदलो विसलेल्याक सिंहासनार हांवें उबारला. श्लोक दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका सांबाळटलो. म्हजो बावळो ताका घट्ट धरतलो. श्लोक दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या बाचावाचें काडाप. आनी हांव ताका म्हजो मालगडो पूत करतलो. संवसाराच्या राजा मदें भोव उंच उबारतलो. श्लोक दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. उद्गार हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उगाडूं अशें कसल्या बरवशाक तुमकां आपयल्यात म्हणून तुमी समजतल्यात. हालेलुया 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 हालेलुया. परस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो एक साबातसो दीस जेजू गोवांच्या शेतामदल्यान वेतलो. ताचे सांगता वेचे शिस चलतां चलतां कणयो मोडूंक लागले. देखून फारिसेव जेजू लागीं म्हणाले, पळय तुजे शिस साबाताच्या दिसा आडवरलेलें कित्याक खातात? पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगत्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार गरजेक कितें केलें म्हणलें तुमी केन्नाय वाचल्लें ना काय? अबियातार श्रेश्ठ याजक जावन आसल्या काळार देवाच्या घरांत भितर सरन याजकांनी शिवाय दुसऱ्या कोणायकी खावंक आडवरलेलें समर्पीत उंडे तांणी केले आनी आपल्या सांगत्यांकी ताणें दिले न्हयवे. आनी ताणें तांकां सांगलें, साबात मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबाता खातीर केल्लो न्हय. देखून मनशा पूत साबाताचोय धनी. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. साबत मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबता खातीर केल्लो न्हय म्हणटा सोमी. मोगाच्या भावनो भयणीनो, बिल्ली संडे म्हणलो एक पास्टर नवार्दीक प्रिचर तो जावन आसलो. तो ताच्या प्रसंगा वेळार तवळ तवळ लोकांक जागृत काय दितलो आनी तांकां जागृत करच्या खातीर अशें सांगतालो, गोईंग टू चर्च डजंट मेक यू अ क्रिश्चन एनी मोर दॅन गोईंग टू ए गराज मेक्स यू एन ऑटोमोबायल. तूं एक गेल्ल्या वेळार गॅरेजी गेल्ल्या वेळार एक वाहन जायनाय, तशें इगर्जे गेल्ल्या वेळारय तुवें क्रिस्तांव जायनाय म्हणटा तो. मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक ताणें अशें सांगिल्लें? हाचो उद्देश हो जावन आशिल्लो की सबारपोटी लोक भायर करच्या रिती रिवाजी मुखांतर म्हाका म्हज्या धर्माचें पालन म्हणून चिंता. आनी ह्या खातीर कितें आमकां नियम आसात, रिती आसात, कायदे आसात, ते हांव सारक्या रितीन पाळलेल्या वरवीं हांव म्हजो धर्म पाळटा म्हणलें एक चिंता लोकांचें. आनी ह्या खातीर तो जागयता आनी म्हणटा, इगर्जेक तूं गेल्ल्या वेळार क्रिस्तांव जायनाय, एका गॅरेजीक गेल्ल्या वेळार तूं एक वाहनय जायनाय. म्हाका न्हू रिती रिवाज ज्यो आमकां जाय गरजेच्यो, थोडे नियम आमी पाळूंक आसात, उपादेश पाळूंक आसात, पूण ते पाळिल्ल्या वरी मात्र आमचे धर्माचो सार तांतू आटापून ना. जुदेवांचें चिंतापी असलें जावन आसलें जेजूच्या काळार, आनी ह्या खातीर साब्बाताचे ते नियम ते पाळच्यात भोव
वर्त्या रितीन सत्राय घेतले आनी ह्या वेळार जेजू तांकां जागयता आनी म्हणटा साबात मनशा खातीर केल्लो मनशाक साबाता खातीर न्ही. धर्म मोगाच्या भाव भयणीनो आमी करच्या रिती रिवाजींत मात्र आटापून ना ताच्या की चड गुंडायेन तो आटापून आसा. Religion is not a matter of rituals alone. It is more than rituals. It is going deeper into relationship. आमी पाळसो धर्म मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो संबंध देवा थंय, आमचो संबंध पेल्या थंय, आमचो संबंध सगळ्या रचने थंय, सगळ्या थंय कसो आसा हे संबंधांत आटापून आसा. जर देवा थंय आनी पेल्या थंय म्हजो संबंध बरो घट थीर ना मोगाच्या भाव भयणीनो तर धर्म पाळच्या त्या पाळच्या रिती नियमान कितेंच अर्थ मेळना. आमी पाळच्यो रिती रिवाज्यो उपादेश सक्कळ मोगाचे न्हू आमचो संबंध देवा थंय आनी पेल्या थंय गूण करूंक घट करूंक आमकां ते आदार जावन आसा. हें मोगाचें आमी समजूंक जाय. जर आमी हें समजना तर फारीसा बरीच आमी भायल्या संगतीक मात्र गमान दिवन आमचे धर्माचें पालन करता. त्या देखून पयल्या वचपांत आमी आयकलें मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस भायले संगती पळयता, देव काळीज पारखिता. काळजा समज जाल्ले मोगाचें जावन आसा. आमचे एकामेकाचे आसचे ते संबंध ते आमी घट करूंक आसा, तेर करूंक आसा. जुजे वासाचे फेस्त आज आमी संभ्रमता हें वर्त्या रितीन जाणा जाल्लो. त्या देखून खंयसर मिसा वावराक तो गेलो थंयसर ताणें मनशाची काळजां पळयली. थंयसर हर एकल्या लागीं ताणें तो बरो संबंध दवरलो. तो मनीस ग्रेस जावं दुबळो जावं शिकपी अशिकपी जावं कोणीय तो जावं बरो संबंध दवरून भवार्थाचें बी ताणें ओंपलें. आनी ह्या खातीर म्हाका न्हू आमी जाणा साबार पाश्चात्य आयलेले मिशनरी तांची कितें संस्कृती आसली ती संस्कृती तांणी भारतांत करूंक प्रयत्न केले. ह्या हेर देशांनी खंयसर ते गेल्ले आसात थंयसर तांणी केल्ले प्रयत्न म्हणून आमी जाणा. पूण बघितून जुजे वास श्रीलंकात वचून ताणें मिसावार केलो जाल्यार थंयची संस्कृती थंयच्या लोकांची भास थंय लोक कशे समजता तें पयलें तो समजलो आनी थंयसर भावार्थाचें बी ताणें ओंपलें. क्रिस्ती भावार्थाचो खरो अर्थ त्या लोकांच्या संस्कृतींत ताणें पळोवंक प्रयत्न केले. म्हाका न्हू देवाच्या दृश्टीन ताणें हर एक परिस्थिती पळयली आनी आपलो बिसाव वावर केलो. आज म्हाका न्हू आमी ह्या सदांक मान करता आसतना सोम्यान आमकां दिवचें तें उतर आमी चड आनी चड गूण संबंदांत आमचे धर्माचें पालन करूंक हें आमी स्विकार करया आनी आमच्या दिसपरत्या जिवितांत सोम्याक मानवून आमी जियोंक आज ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याचो आदार आमी मागया. भेटैता बापा उंडोवाय तुका दयेन तुमचे काणी कामची तुका ते मानवों दी उंडोवायन हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून मागता. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सवानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या दावास विस्फोर म्हणून घे. भोव मोगाळ बापा भगिवन तुजे वासाच्या परबे दिसा तुका ह्या वेदीचेर भेटयता त्या बलिदानांत आमच्या सोम्या जेजूचें कस्त मरण आमी संभ्रमता. ताचे बराबर आमी तुका मानता तसली बली जावच्याक त्या सोम्या जेजूचो पाटलाव करून आमचे दिसा दिसाच्या जिणेंत ताच्या कस्ता मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. भगेवो तुजे वास तुज्या भक्ताच्या मनाक आजी परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता आनी ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सगळीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सस्नीक कराराचे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो वंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सोरेस्पुरा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंवकार मरये देवाचे माये सांगती भगेवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता
त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली खंत बेजारांतल्यान कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सौर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेलाक आमकां तुजे उदार खाकोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कितें आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचे नैस सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेज सांग शांती समाधान देणे कोटा सांबाळ जो जे थाय रस वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मग असं गुर्तू जावन सम्याची शांती एकामेका पाठवूया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमचे सवे सदांच रावसो आमकां कुरपेन बरसो ताच्या मोगान आमकां सोलोन वरसो. इसी देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळीत एकवटा रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे देवचे म्हाका फवना पोजवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. तूंच म्हजो रस्तार सोम्या तूंच म्हजो आदार. तूंच म्हज्या काळजांत सोम्या सदांच कर बिडा. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा खरो भावार्थ परगटूंक भगिवन झुजे वासान थांबान आसलेल्या कश्टा वावरान आपलो जीव सरयलो. ताच्या परबे दिसा आमी घेतिल्ल्या दैवीक जेवणाच्या बळान आमकांय त्याच भावार्थान थीर कर आनी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तो परगटूंक आमकां उर्बेस्त कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सोम्या आमी वेतां की तुजी गातां. उपकारांस तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सोलो मोगान तुज्या रावो. संदेश तुजो गाजो आदार मागता.